कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. पक्षाचो प्रमुख ह्या नात्यान आमचें एक फोकस आसा. फोकस तर कितें जाल्यार एक दोन तीन विचार, म्हणजे विचारधारेची पार्टी आनी त्याच बरोबर 27आन 27 हो आमी नारो दिल्लो आसा. तो नारो दिला आमी विकासाचेर. केंद्रान नरेंद्र मोदीचें सरकार ज्या तरेन काम करता आनी हांगा डॉक्टर प्रमोद सावंत हे डबल इंजिनाचें सरकार ज्या तरेन गतीन आमी हे सगळे प्रोजेक्ट्स आसतले, वेल्यान जी आमकां मदत मेळटा ती मदत आसतली, त्या मदतीची हातून भितर हे सगळे विकासाचें काम आसा नेटान चालू केलां. सो तें करतना पार्टी म्हणून आमचें जें संघटन घट करतना 27आन 27 हे टार्गेट आसा तें कंप्लीट करपाक जाय आनी त्या हातून भितर आमी अख्खे गोंयभर 40य मतदारसंघान, 40य मतदारसंघान आमच्यो कमिटी जाल्यो, मंडळ समिती जाल्यो. आमचे उत्तर गोंयची कमी समिती डिक्लेअर जाली, दक्षिण गोंयची समिती आमची डिक्लेअर जाली आनी आतां येणाऱ्या हातून भितर स्टेट समिती आसा, म्हणजे एक्झिक्युटीव कमिटी आसा, ती जातली. ताजे नंतर भितर मागीर तांचें कन्वेन्शन आसतलें. मागीर ते सगळ्यो गजाली आतां जायत आसा. सो ह्या 2 म्हयने, म्हणजे टोटल फुडले तीन, म्हणजे 100 दिवसाच्या सगळ्या कार्यक्रमान भितर पार्टी म्हणून फोकस्ड जे आसा ते विचार घेवन आमी फुडें वता.